सडनली कितें जालें आयज, जेन्ना आमी हाचेर एडवर्टायजमेंट आयलो आनी तो पडयलो आनी म्हणजे कोणें तरी नदरेक हाडलो आनीक जेन्ना नदरेक हाडटा तेन्ना हांवें सरपंचाक कशें अशें आसा असो एडवर्टायजमेंट आयला पेपराचेर, ताका हांवें सांगलें. आमी डिस्कस जालें आनीक हे डिस्कशन करता आसतना आमचो टॉपीक असो आयलो की लास्ट टायम असोच हांगासर इशू जाल्लो आनी तेन्ना एक्जेक्ट म्हाका खबर ना, पूण सगळे आमच्या गांवच्या लोकांनी ताणें ऑब्जेक्ट केल्लें, हेच रेपार हाका ऑब्जेक्शन येयल्लें. म्हणटकच आतांय बी लोक कितेंय जावपाक शकता, ऑब्जेक्शन हाडपाक शकता आनी हांगासर जें ट्युरिजम हिंगा वाडपाक शकता आनी ट्युरिजम वाडलें जाल्यार हांगासर कितें नाका जाल्ली वस्तू बी जावपाक शकता. आतां सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचानी तुमकां सांगलां खंयच्या टायमार ते मायग्रंट्सूय हांगा चड जाल्ले आसात आनी हांगासर म्हाका दिसता आमी सगळे मेळोनूच हांवें सरपंचाकूय डिस्कस केलां आनी सांगलां तुमी ग्रामसभा घेवन एक लोकांचो एक व्यू घेया, बाबा हांगासर अशें अशें जाता, अशें अशें जातलें, जावपाक शकता आनी फाल्यां सकाळीं जर हांगासर कितें वायट बरें जालें जाल्यार मागीर आमकां एमएलएक जावं पंचांक, डेप्युटी सरपंचाक, सरपंचाक ब्लेम करपाक शकता. ताका लागून तुमी फटाफट तुमी ग्रामसभा घेवन लोकांचे व्यू कितें तें विचारून हांवें ताका सांगलां. आनी तरी आसतना आयजूच हांवें जेन्ना म्हजे नदरेक आयलें तेन्ना हांव आयज port and captain of port म्हाका वचून मेवलो आनीक ताजे लागीं आमी डिस्कशन सरपंचान दोगांयनी डिस्कशन केलें अशें अशें, पूण तो आमकां डिटेल दिवपाक ना सोदिना. तरी आसतना आमी ताका आयज हांवें म्हजे एमएलए म्हणून हांवें ताका जें कितें तुमच्या हांगा कितें एक्टिविटी जातल्यो त्यो हांवें ताका हेजेर सगळें डिटेल घातलेलें आसा आनी तेजे लागीं मागलां तूं आमकां कितें हांगासर कितें कसली एक्टिविटी जातल्यो त्यो आमकां दाखोवन दिवच्यो म्हणून. सर, दुबाव मारता कसिनो बी हाडूंक शकता म्हणून हिंगा? जावपाक शकता. कितें हो लास्ट टायम अशें जाल्लें न्हू, ऑब्जेक्शन बी येयलें आनी लोकांक लास्ट टायम म्हाका दिसता फादर देखून मारलेलो. आतां कोणें तरी सांगलां, म्हाका दिसता अशें लफडे बी जावपाक शकता, आमचो गांवचो लोक आबूज जावपाक शकता आनी खंयचे रातचे 12-1 देखून हिंगा सावंड येवपाक शकता, लोकांक डिस्टर्ब जावपाक शकता. सर, पण तुम्ही एमएलए, तुमकां विश्वासान घेवनासतना अशी कारवाई जाता तेजेर कितें? ना, म्हाकाय कांय कळोवंक ना न्हू, फॅक्ट ते फॅक्ट न्हू, कळोवंक ना. म्हाकाय पळोवपाक जाय न्हू, हांव पळयता न्हू. आतां ताका लागून आयजूच म्हाका जेन्ना म्हाका कळलें ताका आयजूच हांव ते पोर्ट कॅप्टन ऑफ पोर्टान वचून हांव डिस्कस केलां.